बुधवारा फोंड्या शिगमोत्सव समितीची बसका जाली. हे बसकेत समितीचो अध्यक्ष आनी वांगडी वेंचले. फोंड्या पोरू केल्लो तसोच शिगमो मिरवणुकीचो मार्ग आसतलो. संबंदीत खात्यांनी सहकार्य करचे, फोंडा नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष रितेश नायकान मागला. पळयात. आमचो शिगमो जो उत्सव आसा तो 1981च्या सुरू जाल्लो आनी पयलो म्युन्सिपाल्टीचे सगळे आशिल्ले कामगार, म्युन्सिपाल्टी कावन्सिलर तेन्ना सगळे आशिल्ले, तेणी जॉयंटली करून तो शिगमो सुरवात केलो. आनी तो शिगमो हांगा फोंड्या हांगा आमी सगळे मेळ येताले शिगम्याचे. आमचे गांवणेकार येताले आनी कोण कोण येताले सगळे आनी तेन्ना तो शिगमो साजरो जाता. तो आतां शिगमो चालू आसा. मदीं ताका बरो हें मेळ्ळो, लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळो, लोकांक सपोर्ट मेळ्ळो आनी तो शिगमो सुरू केलो आमी आमी फोंडेच्यान. मागीर तो गोंयभर शिगमो जालो आनी गोंयभर शिगम्यान ह्या हितून आमकां लोक भाग घेवपाक आनी बरे तरेन भाग घेता. एक कल्चर हें आमचें एक आनी कल्चर लोकांक दवरता, दवरपाचें काम आमी करतात. आमचे भुरगे करतात सगळे तरेचे. आमची सगळी कमिटी केल्ली आसा आनी ते कमिटीक बरे तरेन काम करतले आनी उमेदीन काम करता आनी ते अशेंच रावचें अशें म्हाका दिसता. आज आमी म्युन्सिपालिटी जॉयंट मिटींग आपयली, फोंडा म्युन्सिपालिटी आनी फोंडा शिगमोत्सव समिती. समिती लोक पालवान आज आमी एक कमिटी काडल्या आनी कमिटी अध्यक्ष honourable minister for culture Shri Ravindra Naik sir हे आमचे अध्यक्ष आसतले. एक जॉयंट कमिटी जी काडल्या ती आनी वायस प्रेसिडेंट सगळे आमचे फोंडा तालुक्याचे मिनिस्टर्स गोविंद गावडे, श्री गोविंद गावडे, श्री सुभाष शिरोडकर, श्री रामकृष्ण ढवळीकर आनी बाकी कावन्सिलर्स, झेडपी मेंबर्स, सरपंच, पंच हे सगळे आमचे वायस प्रेसिडेंट मेंबर मेंबर आसतले आनी बाकी सगळे पत्रकार, मिडिया हे आमचे मेंबर आसतले आनी फोंड्याचे आमचे खूब लोक, नागरीक फोंड्या तालुक्याचे हे हातून मेंबर आसा. तर ही कमिटी आज आमी फॉर्म केली आनी आमचे ऑफिसर्स सुद्दां हातून मेंबर आसा. ही कमिटी आतां फॉर्म जाली आनी हातून ही फॉर्म करून आमी आतां टुरिजम डिपार्टमेंटाक आमी मिनिट्स रिकॉर्ड करून ते टुरिजम डिपार्टमेंट ही कमिटी आमी ऑफिशियली धाडटले. आनी हातून रूट जो आमी शिगमोचो रूट खंयच्यान सुरू जातलो, फोंडा वयल्यान सुरू जावन तो बस स्टँडार एंड पॉयंट, तो लास्ट तसोच आमी डिसायड केलो, तसोच जातलो. आनी बाकी सगळे प्रिकॉशन्स घेवपा खातीर आमी fire department, electric department हांकां पत्र करतले, प्रिकॉशन, नेसेसरी प्रिकॉशन्स घेवपा खातीर. त्याच बरोबर आमी बाकीचे एजन्सीज आसा तांकांय पत्र बरोवन तेंचे आमकां पीडोडी आसूं की आमकां मोबायल टॉयलेट जाय, बाकी मागीर हांगा बाकी सगळे एरेंजमेंट्स करपा खातीर, सो त्या त्या डिपार्टमेंटाक आमी पत्र बरोवन तेंचे कडेन कॉपरेशन मागतले. सो ही कमिटी आज फॉर्म जाली आनी अजून डेट येवना, डेट मागीर येतली, पूण आमी कमिटी आतां फॉर्म जाली आनी रूट जो आमी तोय फायनलायज केलो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खंडगांवकार आनी संगीता ओली.